येस माय ब्युटिफूल पीपल म्हजे इस्तिमोसांचे मोगाल गोंयकार भावान आनी भयणानो तुमी आयज सोत मानचेना आमी हुंय आहा ते मातूय चिंतूंक पासून वयचे ना म्हज्या सायडीक कोण महारथी उबे आहा ते ह्या तुमकां आत्तां सकाळी फुडें हे मिनिस्टराची ते मिनिस्टराची सगल्यो गजाली दाखयल्यो विच आर ब्लायंड विच इज ब्लायंड इन दियर सोल थंय तुमकां मॅसेज दिली बरी व्हडली बट वॉट इज द रियल मिनींग ऑफ ब्लायंड तो आमकां महादेव महादेव मरे महादेव आणि वो महादेवाचो प्रसाद प्रसाद तेजें नांव महादेव तुका पयलीं इंट्रोड्यूस करतलो म्हणजे जाल्यार हाऊ मच यू कॅन सी I am a person with low vision. लो विजन आणि प्रसाद I'm a person with a 40 vision. 40 विजन आणि Low आमचो vision. आणि आमचो सर I'm Sajosh. I'm a person who's totally blind. टोटली ब्लायंड तेका फक्त झळकले काय दिसता जाल्यार इतलेंच आणि तें दिसना आणि आमची आनीक टीचर आहा I'm a person with a totally blind. I can't see anything. ही टिचरीक कांय दिसना आणि तशेंच तुमकां दाखोवंक वचत म्हज्या मोगाल गोंयकारान म्हज्या फाटल्यान मातसो प्रसाद सायडीक लाव रे हे पळय थिंगसरच इंट्रोड्यूस केल्यार बरें जातलें महानंद मातशें सांगीत जाल्यार तूं माझे नाव गजानन. राव गजानन हांवूच येता थिंगा मातसो राव गजानन तूच सांग भाई तुका कितलें दिसता तें माझे नाव गजानन आणि हांव 100% ब्लायंड कांयच दिसना. आनी गजानन खंयचो तूं बाळ्ळी ते सायडीचे केप्यां. ओके आणि आमची तही थिंगा भुरगीं आहा सगल्यांक दाखोवंक शकना हांव बट थोडी दाखयता तुमकां हांव आणि आमचे मेन म्हाका स्टोरी ह्या बायेची लायक जाली जे ऑलरेडी अकाउंटंट आशिल्ले आनी मागीर विज्युअल गेले म्हणटा न्हू केन्ना विज्युअल गेले म्हणले तुजे 6 वर्सां जाली 6 वर्सां तूं कांय करनाशिल्लें आनी आतां कितें जालां आतां कशें कित्याक लागून म्हणटा तशें काय करपाक मेळनाशिल्लें आनी दुसरें आशिल्लें आनी घरांत आशिल्लें कितें हांगा शिकपाक मेळटा कंप्युटराचेर अशें हांव काम करपाक शकता अशें म्हाका कांयच खबर नाशिल्लें. हय हांगा येयल्यार तुका खबर मेळटा कितें तरी चान्स आसा खंय हांव जॉब करपाक शकता सो सगळें मेळटा. आतां दिसता मात तुका ना 100% जाय हा 100% जाय. ओके ओके चड आनी चड बरें तुजें नांव कितें म्हणलें तपस्वी नायक. तपस्वी नायक पळयात मोगाल गोंयकारांनो म्हाका फक्त इतलेंच सांगपाचें आहा म्हाका दिसता हांव सगळें पळोवंक शकता तरी म्हज्या तोंडानसून कितले रे बाबा दीसभर हांव कंप्लेनी करता म्हज्या जिविताच्यो दिसता म्हाका हांव चलोवंक शकता खंय पडना काय ना बट जेन्ना हांव हिंगा पावलो हे इन्स्टिट्यूटान पावलो हे इन्स्टिट्यूटान महानंद म्हाका सर मेवलो आमी संगीताच्या फंक्शनाक गेल्ले हिंगा तेन्ना महादेव म्हाका सर मेवलो आनी म्हणपालो फेली मातसो एकदां यो म्हणपाक लागलो एकदां यो ब्लायंड इन्स्टिट्यूटान पळोवपाक आनी जेन्ना हांव हिंगा पावलो ह्या सराकूय मेवलो आमचो केरळाचो सर मेवलो आनी हे टिचरीकूय मेवलो आमचे हे तुमी आतां मशीन पळोवंक शकता हांव तुमकां दाखयता सारकें दाखयता मोगाल गोंयकारान स्थितींतल्यान पळय हां हें आतां हांव टिचर चोडी टायम घेयना तुजो हांवें कितें एक्सप्रेस केला तें तांकां सांगता कित्याक म्हजें मातशें पार्सल करून खोपोवपाच्यो गजाली बऱ्यो आसता त्यो हांव सांगूंक शकता सो हें तुमी मशीन पळयता तुमी मोगाल गोंयकारान टिचरचें नांव कितें म्हणलें रेशा वेर्णेकर. रेशा वेर्णेकराक 100% दिसना. आतां रेशाक 100% दिसना म्हणल्यार ती टिचर आतां कसली टिचर काय म्हणीत जाल्यार की कसली काय टिचर सांगता अशी कम्प्युटर आणि म्युझिक शिकयता NAB करून. वय कंप्युटर कोणाक शिकयता म्हणले विज्युअली इम्पॅक्ट म्हणजे जी विज्युअली इम्पॅक्ट भुरगीं असतात तांकां हांव कंप्युटर शिकयता आनी रातचे आमचे हांगा तशेंच विज्युअली इम्पॅक्ट धाकटी भुरगीं मासरा हेजो फोन घे हो म्हजो क्वेश्चन आसलो महादेव बाब सांग म्हाका हिंगा कितली स्टुडंट आहा टोटल आमचे हांगासर एट प्रेझेंट 27 स्टुडंट्स आसा स्टार्टिंग फ्रॉम स्टँडर्ड फर्स्ट पयले पासून ती आमची ग्रॅज्युएशन पर्यंत भुरगीं आसा. ऑल्सो आमचे कडेन आमची MA इन लिटरेचर आणि बाकीचे कोर्सेस आहात तांकां सुद्धा आम्ही एनरोल करता आणि हे एव्हरी इयर नंबर चेंज जायत वयता कित्याक आमच्याकडे भुरगीं एव्हरी इयर येता पास आउट जातकच ती डिफरंट आमी तांकां कोर्साक किंवा कामाक वयता थोडी जाणां सो एव्हरी टायम नंबर्स चेंज जायत आसता.
आनी सद्याक इन हाऊस कितली हा तुमची हिंगा रावता तुम्ही? इन हाऊस टोटल आमची 27 भुरगीं आसा. थोडी आहा ती हांगासर रावता आनी इन एज अराउंड पेंजीम आसा ती सकाळी डायरेक्ट स्कुलाक वयता आनी दनपारां हांगासर येता. हांगासर आमची 3 ते 6 पर्यंत परत स्टडी आमचे टिचर्स घेता ते करता आनी ती सांजची घरा वयता नियर बाय आनी बाकीची सगळी हांगाच रावता. मात तुमचे ब्लायंड इस्कॉल पळय हा तांकां तुम्ही आख्खे गोंयांक ओपन हा तुम्ही? येस. आमचो कॉन्सेप्ट असो आसा सर की आमी हे आमचे नॅशनल असोसिएशन फॉर द ब्लायंड गोवा स्टेट ब्रांच ही एक संस्था आसा आनी आमी ह्या भुरग्यांक एक्चुअली कशें आमी इन्क्लुसिव्ह एज्युकेशन फ्रॉम 1983 ऑनवर्ड्स आमचे स्टार्ट आसा हांगासर आनी आमी भुरग्यांक असो आमचो कॉन्सेप्ट आमच्या फूल मॅनेजमेंटाचो आसा की तांकां जरी ती ब्लायंड आसली तरी सुद्दां तेंच्यांनी रेग्युलर स्कुलान वचपाक जाय. जी बाकीची भुरगीं शिकता तोच सेम पोर्शन आमची भुरगीं शिकता. फक्त तांकां आतां कितें बोर्डाचेर बरयता किंवा तेंचे बुक्स कंप्लीट करपाक जाय ते सगळो सपोर्ट आमचे टिचर्स तांकां दिता जेणे करून तांकां कितें प्रॉब्लेम येवपाक जायना. कित्याक तर अदीकशे लोकांचे हे म्हणणें आसा की दे आर ब्लायंड ती कशी शिकपाक शकता. एक्झॅक्टली. देर आर वेज आनी आतां टेक्नॉलॉजी यूज करून आतां तुमी आमकां आनी मातशें तुमकां दाखयता आतां भुरग्यांक आमी सगळे टेक्नॉलॉजी शिकयता जरी ती आपल्या हातीन स्वता बरोवपाक शकना पण विथ द हेल्प ऑफ टेक्नॉलॉजी कॉम्प्युटराचेर ती स्वता बरोवपाकय शकता टायप करपाक शकता आनी स्वता रीड करपाकय शकता. सो वेर इज द लिमीट. होय तेच हांव मोगाल गोंयकारांक सांगूंक सोदता. सद्याक हांव हिंगा आतां आशिल्लो मोगाल गोंयकार न्हू तुमकां सांगपाक गेल्यार हांव आशिल्लो आनी हिंगा म्हाका तुमचें नांव काय म्हणलें? सजोशान म्हाका आपलो हें काडलो पाम टॉप काडलो आनी म्हणपाक लागलो आपूण तुका सांगता तूं कोण तो ताका कांय दिसना. सो पाम टॉपान ताणें फोटो काडलो आनी फूल एआन ताका डिस्क्रायब केलो कोण तुज्या फुटल्यान बसला तो. ती एक गोष्ट जाली. ताका आतां समज आतां पयशे दिले तेच्या पाकिटान आपका वॉलेट काय आहे तेच्या वॉलेटान हें आहा की दिको थोडोसो एक नोट कसली दीत ताका ही नोट दीत ह्यो टेक्नॉलॉजी उजार करून सांगूंक शकता ही नोट कसली दी पळय. हा So I have note. Just keeping like this. 500 rupees. So it says पहिले 500 rupees. दिस इज कॉल्ड द 100 rupees. So it will announce in English and Hindi. हिंदी. आता तू पळोवंक शकता मोगाल गोंयकारांनो. सो दीस मेसेज गोज आउट. मातशें हात जोडून मागता बाबा रे तुमकां टायम पास करूंक थेवंक ना व्हिडिओ तुमकां आनी खूब कितें गोश्टी आहा. आनी बूक कहो वाचता टीचर ती फोटो काडून बूक कहो वाचता ना म्हणून अकाउंटिंग कहें कोत्ता गुगल कहें शिकता AI कहो यूज करूंक शकता. आतां म्हणटले तुमी अरे बाबा तांकां कशें दिसना जाल्यार कहें म्हणटलो पळय येदो व्हडलो बूक आहा पळय ह्या बुकार तुमी फील करून तांकां सजमता ते स्क्रिनीर कहें पासून दिसता काय म्हणून. सो हांव मागता मोगाल गोंयकारांनो हांव तुमकां नंबर घालता वयर तुमची मदत 2 भाशेन करूंक शकता. म्हाका आनी फोन मारून भितर हाडनाका इनवॉल्व करून 2 भाशेन. समज कोणाकूय कॉन्टॅक्ट करूंक जाय तुमकां कोणाक करचो पडटलो एक नंबर सांग बेगीन. 9637 888 769. पत्तो रिपीट कर. 9637 37 888 888 769 69. एका कॉल करपाक शकता नाजाल्यार आमची वेबसायटीचेर www.nabgoa.org ह्या वेबसायटीचेर वचून तुमी एनी हांव हो नंबर आनी वेबसायट हांव वर डिस्क्रिप्शनान घालतलो. तुमकां आतां मदत 2 भाशेन करूंक शकता. नंबर 1 मदत करूंक शकता. तुमकां कितें डोनेशन करूंक जाय तुमकां केन्ना येवन तुमचें कितें सेलिब्रेट करूंक जाय केन्ना तुमकां येवन हिंगा मेळोंक जाय ही मदत. Not only computer training, apart from computer, we are providing the mobility and self-development for the individual traveling because I'm a totally blind person, but I can travel all over India myself. So I travel already all over India, Kashmir, Punjab, Gujarat, Maharashtra, from Kerala to all the places I travel myself by flight, car, bus, train, all the vehicle transport intention I used. So we are giving the training for other students or our candidates how to travel independently all the place with the support of technical and this white cane. This is called white cane. So this is a third eye for the visually impaired. So we are how to use the cane, what is the importance of this cane and using the technique in the indoor and outdoor. So with this technique, as a totally blind or low vision also can easily travel themselves. मागता काळजानसून मोगाल गोंयकारांनो प्लीज डोंट बी सायलंट स्पेक्टेटर्स. नाव यू आर वॉचिंग दिस मेसेज. तुम्ही आता मेसेज बेश्टे कोणाक एंटरटेनमेंट करूंक पयले आसतली उपकार करून मातशें शेअर करात रे प्लीज. एक तुमकां मदत सांगली तुम्ही मदत करूंक शकता. दुसरी मदत कितें तुमच्या भोंवतणी कोण कुड्डो आहा
कोणाक दिसती पडना 100% व्हिज्युअल अँड ब्लाइंड हा वो पार्शली ब्लाइंड हा दिस इज द सेंटर फॉर देम This is the facilities has been provided for you all. This is the facilities given to those needy people who don't also know that these kind of things is available in here. So मागता काळ तांसून प्लीज एकूच काम करा प्लीज एकूच काम करा share it let this message go viral in Goa let them see तुम्ही तरी पळोवंक शकता मरे मोगाल गोंयकारांक तुमकां तरी दोळे आहा मरे देवान तुमकां हात दिल्या कान दिल्या तुम्ही ओहे वचून गाडयेन भोंवंक सगळें शकता चितात ज्या भुरग्यांचे जी घरान आयच्या दिसा कुड्डी आहा पार्शली कुड्डी आहा ती जेच which are suffering out of their disability but here the disability is converted into the much more than ability this is the center so तुमच्या हातीन हा तुमच्या हातीन जे आता लोक पळयता 50 लोक लायव्ह पळयता एंड ऑफ द डे 10,000 पळयतलो एंड ऑफ 3 मंथ्स 3 लाख पळयतलो तुमच्या हातीन हा प्लीज तो शेअर बटन हा मातसो शेअर करात व्हॉट्सएपार शेअर करात खंय नाल्यार खंय तरी शेअर करात आणि ऍटलिस्ट ही मेसेज वायडली स्प्रेड जावनी आणि कितें सांगू तुमकां आणि एक सर सांगपाचें म्हटल्यार हांगासर जशें सरान सांगलें की आमचो कॉम्प्युटर कोर्स एवरी इयर आमी आसता एक बॅच आत्ताच फिनिश जाल्या आणि भुरगे शिकून गेल्लेले आसा अशेंच भुरगे कोण जेणे कोण 10वी किंवा 12वी पास जाला आणि ताका दिश्टी पडना म्हणून तो फक्त घरान बसलेलो आसा जाल्यार दे कॅन कम हियर आणि हांगासर आमची जी फॅसिलिटी आहा ती यूज करपाक शकता लायक कॉम्प्युटर कोर्स आसा कॉम्प्युटराचेर जरी तांकां दिश्टी पडना तरी सुद्दां ते कॉम्प्युटर नॉर्मल कॉम्प्युटर जो बाकीचे लोक यूज करतात ते सेम कॉम्प्युटर यूज करपाक शकता सो एक मेसेज म्हटल्यार की घरा कडेन बसून राहा नका तुम्ही सुद्धा खूप कितें करपाक शकता फक्त तुमकां खबर ना आणि लोक जे पळयता ह्यो व्हिडिओ तांकां सुद्दां खबर नासतलें की देका हाव दे कॅन यूज सो तुम्ही येवन हांगासर पळोवपाक शकता आणि लोकांक जेणी कोणी आमच्या गोंयच्या कान्या कोपऱ्याक कोण सुद्दां आसलो आणि ताका दिश्टी पडना जाल्यार ताका आमी जो काळखान आसा ताका उजवाडाक हाडपाची आमची जबाबदारी आसा आणि हांव मागता तुमच्या कडेन की सगळ्यांक सांगपाचें कित्याक तर ही आमची लिटरसी आसा ही सगळ्यां पर्यंत पावपाक जाय कोणच आमकां फाटीं उरलेलो नाका ताका लागून चडांत चड कोणी तुमच्या शेजाऱ्याक किंवा तुमच्या गांवांत किंवा तुमचे फ्रेंड्स रिलेशन कोणी आसा आणि ताका दिश्टी पडना जाल्यार त्याच्या कडेन ही मेसेज पावपाचें तुमचे सगळ्यांचें काम आसा इट इज नॉट ओन्ली कॉम्प्युटर पण सगळे बाकीचे आमी आमच्या कडेन सर तुमी पळयले आतां भायर धाकटी भुरगीं फ्रॉम फर्स्ट स्टँडर्ड पासून आसा भुरगीं आनी ती सगळीं रेग्युलर स्कुलाक वयता सो सगळ्यांनीच हे करपाची जरी ब्लायंड असलो जाल्यार तो ब्लायंड फक्त एक वर्ड आसा पण दे कॅन डू लॉट ऑफ थिंग बियॉन्ड द ब्लाइंडनेस एब्सोल्युटली ओके सो जस्ट कम हियर अँड विटनेस सीइंग इज बिलिव्हिंग यू सी अँड बिलीव्ह इट सांग प्लीज येयलो येता हांव सांग आणि खुबशी फॅमिली आसात की जेचे करून थोडे भुरगे येवपाचे आसता हांगा शिकपाचे आसता लेकीन पण फॅमिली तांकां अलाव करिना म्हणजे आपले भुरग्याक घरा बसून भायर दवरपाकय बी अलाव करना थोडी फॅमिली फर्स्ट तेंचे पेरंट्सान पयली अलर्ट जावपाक जाय आनी ते पेरंट्सांनी पयली भायर सोडपाक जाय भुरग्याक आनी ती भुरग्यान आपल्या हातान स्वता भविश्य घडोवपाक जाय अशें म्हाका दिसता देव बरें करूं काळजानसून चड देव बरें करूं बरें मोगाल गोंयकारांनो दाखया तुमकां मातशें भायरूय दाखयता खंय कितें आहा तें त्या प्रमाणे तुमी सजमा थँक्यू आं देव बरें करूं आं थँक्यू बाय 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 थँक्यू रे बाबा सर बरें रे बाबा हे पळय ह्यो तेंचो स्टाफ आतां पळोवंक शकता तुमी ही सगळ्यो स्टाफ आतां ही टिचऱ्यो शिकयता म्हणटा तूं आतां ह्यो टिचऱ्यो शिकयता हिंगा हां तुजें नांव कितें म्हणलें ब्रिजेशान म्हाका वायफाय दिला थँक्यू ब्रिजेश हां तुजें हॉस्पिटल थँक्यू बरें आनी कितें दाखोवचें म्हाका हां She is teaching braille. She is also 100% blind. She is working here for a long period. Now she is teaching this girl. तुमचं नाव किती गो? हां प्रतीक्षा. She is also 100% blind आणि ती आता फर्स्ट स्टँडर्डाक आसा. She is from काणकोण. ती आता तिची डेट आहे. She is doing the maths. She is learning maths. This is the Taylor's frame. And these are the types. These are used to write numbers. And everything we can do, like plus, minus, everything we can do. Oh, nice. Yeah. So this is the basic practice what to start with. She has just this year only she has joined us. No, so first we have to teach her the basics. And ma'am, you also cannot see?
No, I can't. 100%? Yes, sir. Oh, nice. And where are you from, ma'am? I'm from Goa only, Madgaon. Madgaon? But you stay here I stay here because it's too far to go. for to travel. Absolutely, ma'am. She's teaching braille. This is the braille slate. This is What the is braille? Yeah, this is known as the braille slate and this is the stylus. Uh-huh. So whatever we are writing on this slate now, it comes on the other side of the papers. Just Oh. here. Ah, okay, yeah. So that way, that's why we have to write reverse, like from here to here if we write, and then while seeing we can read from this. Oh, so it's double way for you to yeah, do, huh? Yeah, to remember. So this one way to read and that's one way to write. Right, correct. But to write and the person read, that's a double way to do, no? Yeah, for the Thank you, poem. thank you. What's your good name, ma'am? Josephine D'Souza. Josephine D'Souza, thank you. This is the braille. This is the braille, huh, normally. Oh, this is the braille. Everything in one folder. That's what you need. Okay, I will send I have video of it. No, already. Thank you, ma'am. Yeah, no, we need more people to know that this is something available here because there are many families who is not letting their children out and we are... Books also, braille book I'll show you. These are the books in braille. Full, you will see nothing here, plain you will man, but it is all dots are here. Oh, nice. Yeah. So I've this seen is it. a Hindi book. This is a Hindi book now. This is And Hindi has another kind of structure of braille? Oh, it's a... it's based on the same this thing, 6 dots only. Okay. But the combination of the dots is different. Oh, okay, yeah. All this thing is based on braille is based on 6 dots. Okay. So this is a script actually, so you can write any language. And read. Thank you, ma'am. Thank you. Almost relaxed. He's a Saish. Saish Bab. He's also 100% blind. And for 10th standard, he's the first boy in the history of Goa. He has completed his 10th standard exam on laptop. He has typed all his Really? Hindi, Marathi, English, all. he आणि typed हुंचो तूं आतां? Without Skype. without Skype. Where are you from? I'm from Pomurfa. Nice. आणि केन्ना आन्सर केली 10th standard? April I have answered on my final exam in 80 marks at Santa Cruz High Secondary School. Yeah. So then that time I don't have my own laptop. I use NAB's laptop. Oh, With the nice. help of screen reader software, I have answered that on exam. And who's your sir? Sir Mahadev Sawant. He's your sir? Yes. Congratulations, amazing. Now I'm 12 standard. Now in 12th standard. I wish you all the best, man. Lovely. Now I have prelims in school on 5th of December. Yeah? 5th to 15 I have prelims. Yeah. This prelim I am going to answer my laptop only till my final exams. Lovely. Because letters are already given at my Santa Cruz Secondary College. So they are allowing me to answer on my laptop to sitting on the computer lab. Amazing. He's the first. Amazing musician. What do you I play? also play the harmonium, keyboard. My mother brought me to keyboard. I want to play. I play that octopad beat, no, Ditchik. I put the beat on, then I can start with my music. Lovely, amazing. I'm so proud of you, man. Yeah, I also change my tune also. तुझे नाव कितें म्हणलें एकदां? साईश गांवठणकर. Yes. पयला मोगाल थँक यू बाबा पयला मोगाल गोंयकारांनो साईश गांवठणकर. Now this is what we should relish and take to our heart. हे पळोवंक शकता मोगाल गोंयकारां तुमी. हे पळोवंक शकता सद्या खंय हा आनी कशे भाशेन आमी एकामेकाची आमी सेवा करूंक शकता. कशे भाशेन पळयात ह्यो सगल्यो टिचऱ्यो कशें टिचींग चालू आहा हेंचें. All are partially blind and 100% blind. Come on, my people, come on. Spread the message as much as possible. Give the hope because you all are the hope. You all are the hope. Don't rely on somebody else. तुम्ही hope. तुम्ही एक बटन शेअर करीत कोणाक पावयत ही मेसेज पावंक शकता. कशे भाशेन तुम्ही मदत करूंक शकता हांकां. कशे भाशेन तुमचे शेजारी समज ब्लायंड आहा तांकां खंय मदत करूंक शकता. हें तुमच्या हातीन आहा. देव बरें करूं. देव बाय बाय. कितें आनी टीचर शिकयता सद्या.
This is the place. The National Association for the Blind, Goa State Branch. Bye. Mogaso. Adios.